We leave no stone unturned to get to the concerns of the people and the issues they want to raise. It's your voice on your platform, Herald TV. खुबश्यो पॉझिटिव्ह गजाल्यो जाल्यो आनी नॅगेटिव्हय गजाली जाल्यो, पूण एकंदरीत पळोवपाक गेल्यार गोंयकार म्हणटात तो एक क्लियर कट मॅसेज आसा आख्ख्या भारताक आनी संवसाराक की गोंयकार म्हणटात तो कम्युनल हार्मोनी जी आसा ती सांबाळपी, सस्टेनेबल डेव्हलपमेंटाक सदांच प्राधान्य दिवपी आनी ज्यो गजाल्यो बऱ्यो आसतात ताका सदांच बरें म्हणपी असो एक गोंयकार हो केन्नाच खंयच कॉम्प्रोमायज करिना आनी एनवायरमेंट सांबाळपाक आनी गोंय सांबाळपाक गोंयकारांनी 2023 जाता तितलो आपले हातभार लायल्लो आसा आनी गोंय आमचें सांबाळिल्लें आसा. सामको बॅड आसलो, वायट बरो असो म्हणून म्हणजे कभी खुशी कभी गम म्हणटा पळय न्हू तशें आसा. कभी खुशी कभी गम म्हणजे केन्ना केन्ना बरें आसलेलें, केन्ना केन्ना वायटूय आसलें. सरकार एक फावटी बरें काम करता, एक फावटी तो वायटूय काम करता, पूण ताका आवाज काडचो पडटा. आवाज काडचो पडटा. तुमकां सांगलें न्हू CWC वुमन कमिशन ही बायलांक लागून खरें वावरपी, त्यांचो कार्य पळय आसा तो एकदम जुरो.